2.5 कोटींची 242 मेट्रीक टन तूर डाळ सरकाराच्या घाळपणान पेड्ड्यार. भड्डेवन दाळीचो पिठो मनशांक ना गोरवांनी खावपाची ना. अधिकारी घुसपले लाल फितीत, आता केस विजिलन्साक. नॅशनल हेराल्डाचे मनी लॉन्डरिंग गांधी आवयपुताच्या गळ्या मेरेन ईडीन फास आवळ्ळो. म्हारगाय दरवाडीच्या नावान काँग्रेस काळी जावन रस्त्यार. राहुल प्रियंकाक उखल्ली, गोंयांतूय तेच. म्हारगाय कंट्रोल करूंक आरबीआयन रेपो रेट वाडयलो. 50 बेस पॉयंट्सांनी रेपो रेट पावली 5.4%. बँकांची घरा गाडयांची रिणां जातली म्हारग. सुर्लाक हिल स्टेशन करपाची देविया राणेची तयारी. सत्तरीच्या राना वाठारांनी वायल्ड लायफ पर्यटनाचो मंत्री विश्वजिताचो प्लान. प्लान केंद्राकडेन उलोवपाची विश्वजिताची तयारी. गोवा फॉरवर्ड आमदार विजय सरदेसायान बरयले मुखेल सचिवाक पत्र. कर्नाटक म्हादयचेर बंदारो बांदूंक उदक व्हरता. उत्तर कन्नडाक चवकशी करपाची मागणी. बीजेपी राष्ट्रनीतीक बांदील म्हूण लोक बीजेपीत येता आनी रावता. काँग्रेसीचो प्रवास वेगळेच दिशेन. लोकतांत्रीक संसदीय कार्यावळींचेर बहिश्कार, बीजेपीची टिका. गोंयांतूय रीड इंडिया सेलिब्रेशन. 3रे ते 12वेच्या भुरग्यांक वाचनाचो खासा उपक्रम. पुस्तक वाचून मतितार्थाचो व्हिडिओ काडून धाडप. शिक्षकांक हेडमास्तरांक रजिस्ट्रेशनाचे ट्रेनिंग. कळंगूटचो आमदार मायकलाच्या टुगेदर फॉर कळंगूट पंचायत वेंचणूक पॅनलाचो जाहीरनामो जाहीर. मुळावे सुविधा, खेळा साधन सुविधा, रोजगाराची आश्वासना. पेडे मल्टीपर्पज स्टेडियम खेलो इंडियाक दवरात. कांपास स्टेडियम मेकळे करात. प्लेयरांक प्रॅक्टिसेक आडखळ. गोवा बॅडमिंटन संघटनेचे मुख्यमंत्री खेळा मंत्र्याक निवेदन. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 20,000 वर, ॲक्टिव्ह केशी 1,35,000. फाटल्या 24 वरांत 70 जाण सोंपले. गोंयांत नवीन केसी 156. सत्तरी सुर्ला गांव हिल स्टेशन करपाचो प्लान. पर्यटन संबंदीत प्रकल्प हाडपाचो प्रस्ताव मांडला आमदार देविया राणेन. धबधब्यांचेर बायो टॉयलेट, लायफगार्ड, डस्टबिनां घालपाचें उतर. आवयन 18 म्हयन्याच्या चलयेचो खून करून आत्महत्येचो केलो यत्न म्हूण आरोप. जुवारी पुलावेल्यान मारली उडी. डीबीएलाच्या कामगारान आवय केली साल्वार. जीएमसीन उपचार. 13व्या मराठी फिल्म महोत्सवाचे उक्तावण. 3 दिसाच्या महोत्सवात 20 फिल्मांचे स्क्रीनिंग. नामनेचे कलाकार अशोक सराफाक कृतज्ञता पुरस्कार. आज उपराष्ट्रपतीची वेंचणूक. एनडीएचो जगदीप धनकर आणि यूपीएची मार्गरेट अल्वा रेसीत. उपराष्ट्रपती व्यंकय्या नायडूचो कार्यकाळ ह्या म्हयन्यान सोंपता. कळंगुटे नायजेरियनाक 50 ग्रॅम कोकेना सयत रंगे हात धरलो. मार्केट प्रायस 5 लाख रुपया. कळंगूट पोलीस करतात फुडली चवकशी. सात ऑगस्ट मेरेन गोंयांत मोठो पावस. 5 आनी 6 ऑगस्टाक गोंयांत ऑरेंज अलर्ट. मान्सूनाचो सरासरी पावस पावलो 80 इंचार. माशेलान खांडोळा गोवो रेडो टॉयलेटीच्या ओपन चेंबरान पडलो. 3-4 वरांनी थळाव्या रेस्क्यू टिमान केलो रेस्क्यू. तूर डाळी उपरांत आता साखरेचे प्रकरण. वेगवेगळ्या गुदावांनी 10.310 मेट्रीक टन साखर विरगळून इबाड. नागरी पुरवण खात्यान काडली विलो लावपाक निवेदा सुचोवणी. राष्ट्रकुल खेळा सर्तीन भारताक आतां मेरेन 26 पदकां, 9 भांगरा, 8 रुपया, 9 कांश्या पदकाची जोड. तायवानाक गराडो घालून चीनाच्यो लश्करी कवायती, झुजाचो तणाव, अमेरिकेची विमानवाहू बोट तायवानात, तायवान तयार, जपानाची चीनाक शिटकावणी, पाकिस्तानाचो चीनाक तेंको।